जुआंव जेजू जल्माच्या कुड्ड्याक बरो कोत्ता. वेतां वेतां जेजून एका जल्माच्या कुड्ड्याक देखलो आनी ताच्या शिसांनी ताचे कडेन विचारलें, गुरुजी, कोणाच्या पातकाक लागून हो मनीस कुड्डो जल्मलो? ताच्या वो ताच्या आवय बापाच्या पातकाक लागून? जेजून जबाब दिलो, ह्या मनशान वो ताच्या आवय बापायन पातक केल्लें म्हूण न्हय, पूण देवाची कर्तुत्वां ताचे उदेशी परगट जावची म्हूण तो असो जल्मलो. दिसाचो उजवाड आसतना जाणें म्हाका पाठयला ताचीं कामां हांवें करूंक जाय. रात येता तेन्ना कोणाच्यान वावर करूंक जायना. हांव संवसारांत आसोसर हांव संवसाराचो उजवाड. अशें उलोवन ताणें जमनीर लुटी उडयली. लुटयेन चिकटी केली आनी ती चिकटी कुड्ड्याच्या दोळ्यांक काडली. आनी ताका म्हणलें, वच आनी सिलोआमाचे तळयेंत धूव. सिलोआम म्हणजे धाडलोलो. कुड्ड्यान वचून धुलें आनी ताका नदर आयली. मागीर तो परतून आयलो. ताची शेजां सामारी आनी ताका आदीं भीक मागतना पळयल्लो तीं म्हणूंक लागलीं, भीक मागूंक बसतालो तो न्हय? कोण कोण म्हणटालीं होच तो, दुसरीं म्हणटालीं ना, पूण हो ताचे भाशेन दिसता. ताणें म्हणलें, हांवूच तो. तांणी ताका विचारलें, तुजे दोळे कशे उगडले? ताणें जबाब दिलो, जेजू नांवाच्या मनशान चिकटी केली आनी म्हज्या दोळ्यांक काडली आनी म्हाका म्हणलें, सिलोआम तळयेंत वचून धूव. म्हणटच हांव गेलों, हांवें धुलें आनी म्हाका नदर आयली. तांणी ताका म्हणलें, तो खंय आसा? ताणें जाप दिली, हांव नकलों. फारिजेव चवकशी कोत्तात. आदीं कुड्डो आसलोल्याक तांणी फारिजेवाशीं हाडलो. जेजून चिकटी करून ताचे दोळे उगडलोले तो दीस सुनवार आसलो. ताका नदर कशी आयली काय म्हूण फारिजेवांनी नव्यान विचारलें. आनी ताणें ताका म्हणलें, ताणें चिकटी म्हज्या दोळ्यांक काडली, हांवें धुलें आनी आतां म्हाका दिश्टी पडटा. फारिजेवांतल्या कांय जाणांनी म्हणलें, हो मनीस देवाचो खरो भक्त न्हय, तो सुनवार पाळिना. पूण दुसऱ्यांनी म्हणलें, पातकी मनीस असल्यो खुणा कश्यो करूंक शकत? तांचे मदें वेगवेगळीं मतां जालीं. देखून आदीं कुड्डो आसलोल्याक आनीक एक फावट तांणी म्हणलें, तुजे दोळे उगडल्यात ताचे विशीं तूं कितें म्हणटाय? ताणें सांगलें, तो एक प्रवादी. तो कुड्डो आसलोलो आनी मागीर ताका नदर आयली म्हूण जुदेव सोत मानिना जाले. देखून तेन्ना नदर आयिल्ल्याच्या आवय बापायक आपोवन हाडून तांणी तांचे कडेन विचारलें, हो तुमचो पूत तो कुड्डो जल्मल्लो म्हूण तुमी सांगतात, तो आतां कसो पळयता तर? ताच्या आवय बापायन जाप दिली, हो आमचो पूत आनी तो कुड्डो जल्मल्लो म्हूण आमी जाणो, पूण तो आतां कसो पळयता तें आमी नकलों आनी कोणें ताचे दोळे उगडल्यात तेंय बी आमी नकलों. ताचे कडेन विचारात, ताका आपली पिराय आसा, तो आपलें सांगतलो. ताचो आवय बापूय जुदेवांक भियेतालो. देखून तांणी अशें सांगलें, कित्याक जेजू क्रिस्त म्हूण कोणेंय मानून घेतलें जाल्यार ताका देवस्थानांतलो भायर घालचो म्हूण तांणी थारायल्लें. त्या पासत ताच्या आवय बापायन म्हणलें, ताका आपली पिराय आसा, ताचे कडेन विचारात. तेन्ना आदीं कुड्डो आसलोल्या मनशाक तांणी दुसरे फावटी आपयलो आनी ताका सांगलें, देवाक महिमा दी, तो मनीस पातकी म्हूण आमी जाणो. ताणें जबाब दिलो, तो पातकी जाल्यार म्हाका खबर ना. एक मात हांव जाणो, हांव आदीं कुड्डो आसलों, पूण आतां म्हाका दिश्टी पडटा. तांणी ताका नव्यान विचारलें, ताणें तुका कितें केलें? तुजे दोळे ताणें कशे उगडले? ताणें ताका जाप दिली, हांवें तुमकां आतांच सांगलां आनी तुमी तें कानार घेनात. आनीक एक फावट कित्याक आयकूंक सोदतात? तुमीय ताचे शीस बी जावंक सोदतात? ते ताका अशें हिणसूंक लागले. तूं जा ताचो शीस, आमी जाल्यार मोइजेसाचे शीस. देव मोइजेसा कडेन उलयलो म्हूण आमी जाणो, पूण हो मनीस खंयचो तो आमी नकलों. त्या मनशान जबाब दिवन म्हणलें, अजाप तें, तो खंयचो तो तुमी नकलोत आनी तरी ताणें म्हजे दोळे उगडले. देव पातक्यांचें आयकना म्हूण आमी जाणो, पूण कोण देवाची भक्ती कोत्तात आनी ताची कशी पाळटात जाल्यार देव ताचें आयकता.
संवसार घडलोल्याक कोणें कुड्डो जल्मल्याचे दोळे उगडल्यात म्हूण कदींच कोणेंच आयकूंक ना. हो मनीस देवाचो खरो भोक्त न्हय आसलो जाल्यार ताच्यान कितेंच करूंक जावचें नासलें. तांणी ताका पोत्तीपाळ केलो, तूं निबेळ पातकांत जल्मलाय आनी आमकां शिकोवंक आयलाय. आनी तांणी ताका भायर घालो. ओत्मीक कुड्डेपण. तांणी ताका भायर घालो म्हूण जेजूच्या कानार पडलें. आनी ताका तो मेळ्ळो तेन्ना जेजून ताका विचारलें, तूं मनशाच्या पुताचेर भावार्थ दवरताय? ताणें परतून जाप दिली, सायबा, हांवें ताचेर भावार्थ ठेवूंक तो कोण तो म्हाका सांग. जेजून म्हणलें, तुवें ताका देखलाय आनी तुजे लागीं उलयता तोच तो. ताणें म्हणलें, सायबा, हांव भावार्थ धरतां. आनी पांयां पडून ताणें जेजूक नमस्कार केलो. जेजून म्हणलें, न्हीद करूंक हांव ह्या संवसारांत आयलां. जांकां दिश्टी पडना तांकां नदर मेळचे खातीर आनी जांकां दिश्टी पडटा तीं कुड्डीं जावचे खातीर हांव आयलां. ताचे सोंशीं आसलेल्या थोड्या फारिजेवांनी हें आयकून ताका म्हणलें, आमी कुड्डे बी? जेजून तांकां म्हणलें, तुमी कुड्डे जाल्ल्यात जाल्यार तुमकां गुन्यांव आसचो नासलो, पूण आतां आमकां दिश्टी पडटा अशें तुमी म्हणटात देखून तुमी पातकांतूच आसात. देवाचें उतर हें.